सर कालच्या दिसा एक इन्सिडंट घडलो 4 प्लेयरा कडेन आनी आयच्या दिसा हायलायट केला डॉमिनीक एक्टिव्हिस्ट आनी पंच मेंबर तो तुमकां कितें सांगता दिसता हाजेर? पळय 4 आंब्यानी न्हू एक आमचो एक बऱ्यालो भाव मेलो आमचो आनी पयले सद्या हांव तेजे फॅमिलीक हार्टफेल सिंपथी हांव विश करता आनी कोणी अशें मरोप म्हणजे आमकां कोतान दूख जाता मरोप हे सारकें न्हू आनीक हांवें आयकलां आतां व्हिडियो अशें आयकल्या कितें जालां न्हू आतां पळय थिंगासर पळय ती आतां कलवटाचेर पळय उलयता न्हू हो पळय कलवट न्हू आदी बी आसलो न्हू तेच भाशेन बांदलोलो फकत 2 मिटर एक्स्ट्रा वाडयला रस्तो ब्रॉड केला ते सायडीच्यान 1 मिटर भायर गेला आनी हे सायडीच्यान 1 मिटर भायर गेला 2 मिटर तो रोड वाडला रुंदी जाल्या ते आहा तसोच आहा आतां पळय थोडे कितें म्हणटा ते अलायनमेंट तेजो सारको ना हें करपाक आतां अलायनमेंट सारको करतलो जाल्यार आमी दर्याचेर करचो पडलो तशें ना तो आहा पळय तसोच तो इंजिनियरांनी केलोलो आहा आतां पळय तुवें पयलो आसतलो आमचो आगासाय ब्रीज पयला ते आतां न्यू बांदला आतां तूं तो ब्रिजाक तूं वयताना पयशे न्हू गोवावेलसान वयताना पयशे तो तुका बांकडो दिसता पळोवपाक आनी तूं ते सायडीच्यान पासून येताना पयशे न्हू ब्रिजार आतां तूं कोडतालीसान तूं हांगासर येताना तो ब्रीज पयशे न्हू तो केन्नाय तुका बांकडो दिसता पळोवपाक तर कितें आसता न्हू दर्या आमी चेंज करूंक शकना दर्या आहा तसोच त्यो बांदचो पडटा कळ्ळें आनी आदीं आसलो तसोच सेम टू सेम फकत तो ब्रेथ दिला तेका आनी कांयच डिफरन्स ना तेका आसलो पळय तेच भाशेन बांदला फकत इन्न्याच्यान 1 मिटर वाडयला हे सायडीच्यान 1 मिटर वाडयला आनीक हे सायडीच्यान हांवें कितें केलां न्हू हे सायडीच्यान पळय थोडे आतां कितें फुटपाथ म्हणटा ती फुटपाथ न्हू ती कितें मातशें थिंगा प्रोजेक्शन कशें येयलां भायर न्हू ती एक गॅलरी कशी केल्या कळ्ळें न्हू आनी अशी आमी थोडे म्हाका कडेन मागल्या खूब जाणांनी आनी आमचे नुस्तेकार कोण नुस्तें गरयता न्हू तेणी मागला म्हाका कडेन की आनी म्हाज्या मनान अशें आसलें की आमचे खुबशे थिंगासर न्हू गरयता तेका न्हू गरोवपाक एक गॅलरी कशी ती केल्या ती इनकम्प्लीट आहा म्हाजें काम आजुनूय जावंक ना थिंगासर तेका न्हू बॅलिस्टर आहा तेका मातशें बसपाक आहा आनी तें गरोवपाक बांदूंक कोणी सिनियर सिटीजनाक हांवें बरें केलां आनी फाटल्यान पळय ती वॉल आहा ती तिंगा प्रोटेक्शन फाल्यां गरयतना कोणी गाडी मारूंक शकता तेंचेरी कित्याक आमी न्हू बरें चिंतून केलां आनी तें कितें जालें न्हू बरें म्हणल्यार हो आतां कलवट न्हू हो चॉकअप जालोलो हो पुर्तुगेज टायमालो कलवट आर्क कलवट आहलो आनी त्या टायमार कितें जालें न्हू एक पाट मामीच्या टायमार न्हू थिंगासर उदीक येताली ह्या रोडार एक चिरकुले म्हणून बांद आहलो तो बांद मोडोन न्हू हावटें मोडोन सगलें उदीक रोडार येतालें आनी त्या टायमार कितलो तेंपूच जालो तेन्नाचो गोवमेंट आहलो न्हू ते कामूच करिनासले मामी बोब मारिताली मामी तेन्ना MLA वा कोण नासली तेन्ना मामी बोब मारून आयकना म्हणून एक दीस मामीन मागीर थिंगासर स्ट्रायक केलें मामी रोडार न्हिदली रस्त्यार न्हिदली आनी ट्रॅफीक बंद केलें मामीकी भितर उडयली आनी खुबशे लोकांक मारले तेन्ना आमच्या सिनियर सिटीजनांक मारलेले तेन्ना आनी तेन्ना एजिटेशन केलां म्हणून तो मागीर चिरकुले बांद त्या टायमार मागीर राणो प्रताप राणो CM आहलो तेणें तो मागीर इंस्ट्रक्शन दिलें तो बांदचो म्हणून आनी तो मागीर तो चिरकुले बांद आमी बांदून गेल्लो आनीक आतां कितें मागीर उलोवप आसतात न्हू आतां बॅरलां घालपाची खरें म्हणल्यार हांवें म्हाज्या हातींनी हांवें 2 पाट बॅरलां घाल्लीं थिंगासर कित्याक म्हाका नाका आसलें थिंगा गाडयो फास्ट चलयल्यो हांवें बॅरलां घालून ते कॉन्ट्रॅक्टरान पण बॅरल घाली मात कितें जाता लोक कितें करता न्हू की पट फोंड मारता आनी बॅरलां उडयता सगळां आनी फाटल्या दिसांनी बॅरलां घाल्ल्या तेन्ना कोणें तरी आनी एकल्यान कोणें व्हिडियो काडलो बॅरलां घाल्ल्या म्हणून कळ्ळें एक पाट आतां ते अशें उलयतात तशें उलयता मात म्हाका जाय आसलें थिंगा स्लो गेलेलें कित्याक थिंगा काम आहा कित्याक जेन्ना ते काम करताले न्हू तेन्ना थोड्या खूब जाणांचे आमच्या गांवच्या लोकांक सिनियर सिटीजनांक दिसलें की मातशें तो उंच काडया तो न्हू एक 1/2 मिटर उंच काडला सोकलो आहलो म्हणजे बरो करया म्हणून आनी 1/2 मिटर उंच काडलेल्या कारणान कितें जालें तेन्ना न्हू हायट मातशी चड जाली ती हायट जाता ग्रॅज्युअल जावंक जाय तेका लागून आतां आमी टेंडर घाल्लेलो आहा तो करपाक आनी कितें जाता टेंडर प्रोसेस खूब त्रास पडटा टेंडर घालतलो जाल्यार अबावट 60 सुमार सायनी जाय पडटा वयर सकयल येता म्हणल्यार एक फायल आनी म्हाजो आतां ऑलरेडी टेंडर म्हाजो फ्लोट जाल्लो आहा एक 5 दिसांनी म्हाजो टेंडर ओपन जाता आनी म्हाकाय जाय ते फास्ट जालेले ऑनरेबल CMाकय जाय ही कामां फास्ट जालेली एक पाट कितें जाता फायली एक पाट स्लो वयता खुबशीं कामां एक पाट तेचेर रिमार्क मारता आनी फायली कोत्ते येता आतां हांवें पासून एक रोडाची फायल घाल्लेली आमची सांताक्रुजार 12 करोर्साची 12 करोड 70 लॅक्साची फायल घाल्लेली ती म्हाजी मागीर हेणें डिपार्टमेंटान चीफ सेक्रेटरीन तेका रिमार्क मारलो की ड्रेनेजी काडच्यो म्हणून कळ्ळें न्हू आनी ते आनीक एक तरेन रिमार्क मारला ड्रेन्स आर डोमेन ऑफ विलेज पंचायत रिमार्क मारला तुका जायत
कॉम्प्लेन म्हाजी 5 फायली म्हणजे अशीच पत्ती येयलेली आहा. आतां कित्याक अशें जालें न्हू की आतां कामां एक पाट करपाकूय बरी मेळना कित्याक ती कितें म्हणटा ही कामां म्हणटा पंचायतीची. तुमी म्हणटा पंचायतीची कामां तुमी करी जाल्यार पंचायतीन कितें करपाचें थोडे अशें उलयता. आतां थिंगासर